एक दीस सप्टेंबराच्या 10 तारखेर म्हज्या इश्टाच्या घरा हांव पावुल्लो. ताच्या पत्नीन म्हाका चाण दिली आनी चाय सांगाता राशींनी बिस्किटाचे पॅकेट्यो आनी स्वीट्स. हांव चाया तोंडाक बिस्कीट खाता म्हूण तांकां कळीत आशिल्लें, पूण इतल्यो बिस्किट्यो हांवें विचार केलो इश्टा लागीं. तेन्ना म्हाका विशय कळ्ळी. तांकां दोगां भुरगीं आसात आनी मंतीफेस्ताच्या नोवेनाच्या सुवाळ्यार तांकां मेळिल्ले स्वीट्स आनी बिस्किट्यो त्यो जावन आशिल्ले आनी तांणी आपडूनात खावनात, रास केल्यात. एक सवाल म्हज्या मतीक आयलें. शहरांतली फिरगस्ती हांच्या घरा राशी पडिल्ल्या प्रमाणे उरिल्ल्यांच्या घराय असले स्वीट्स रास पडल्यात आसतले. म्हणजे स्वीट्स विबाट जाल्यात, ह्या स्वीट्साक दिल्लें दान विबाट जालां आसतलें म्हणलें एक सवाल म्हाका दोशी लागलें. आनी ही गजाल आदल्या वर्सा मंतीफेस्ताच्या सुवाळ्यार हांवें समाजा मुखार दवरलें. सोशल मिडिया मुखार जायती वर्गाच्यांनी तांचे अभिप्राय दिल्ली. तातूंत 2 प्रमुख वर्ग हांव करतां. एक वर्ग म्हणलो वय कॉम्पिटिशनां उदेल्यांत. आनीक वर्ग म्हणटा दितलो दिता, खातलो खाता, तुमकां कितें जाळ गी म्हूण. वय हे दोनी अभिप्रायांक स्वागत करया. पयल्या सोंप्यान तांकां जाप दिवची तर दितलो दिवं दी, खातलो खावून दी, तुमी दिया बरोवन वोंवतोवच्या मापान दिया. आनी कोण दिना म्हणटा तो कसोय दिना, ताका कितेंय सांगूंक ना, बरी गजाल. तर आतां चर्चा कित्याक मुंदरसून उरीचे. वय चर्चा मुंदरसून उरची ह्या 2 वर्गांच्या खातीर न्हय. तिसरो एक वर्ग आसा, व्हडल्या मापान तो वर्ग आसा आनी तो वर्ग द्वंद्वा रितीर आसा. म्हणजे तांचे अभिप्राय दिशिनीये पटीन गुंवता, इशिनीये पटीन गुंवता. वाऱ्या आयिल्ल्या कुशीन सत्री धरल्या परी. आनी तांच्या मतींत अशी गजाल येता. मंतीफेस्त आयलें म्हणटना फस्ट अशें जाता, ताणें दिलें देखून हांवेंय दिवचें न्ही म्हणलें चिंता पयलें मतीक आयलें. ताजे उपरांत तांकां भोगता मस्त एनावन्समेंटां जाल्यांत मस्त आयलां. ताका समजून या, ताका कळटा लेकाच्या की चड आयलां देखून दिना जाल्यार बरें न्ही. पयलें दिवचें उपरांत दिना जाल्यार बरें न्ही. मागीर परत्याक चिंता येता, ह्या भुरग्यांनी सकाळीं फुडें स्वीट्स खावचे, तातूंत थोड्यांक साकर घाल्ले, थोड्यांक साकरीन घाला, तांच्या भलायकेक बरें गी हें. पूण तो मनीस उपरांत चिंता कोण ना आसूं दी थोडे दीस न्ही भुरग्यांक मस्त खाणांनी मेळटा. आजकाल कोणाक स्वीट्साक बरें घालना, इस्कालांत बड्डे आसल्यार जायते मेळटा. पूण घरांत आनी थंय मेळच्या स्वीट्साकच्या की ही गरजेंत स्वीट्स मेळ्ळ्यार चड खुशी न्ही. परत्याक ताच्या मतीक येता न्ही भुरग्यांक खुशी म्हूण मिसा वेळार मोबायलार व्हिडियो गेम खेळोंक दिल्यार भुरग्यांक खुशी जाता, पूण सोडूंक जाता तशें. अरे एकाकी एक रीत नियम म्हणलें जायचें न्ही. परत्यान तो चिंता आतां इतले स्वीट्स आनी पुरा आमी दिल्ल्यान व्यार जाता, कोण मिठाई करता ताका बायल भुरगीं आहात, तांचें कुटुंब चलता तरी बरी गजाल न्ही. सो जायते सांगती तें सोमा हें सोमा न्ही, ती गजाल जाय ही नाका, स्वीट्स दिल्ल्यान भुरग्यांक खुशी जाता न्ही. जायते सांगती आसात. तांचो वाद विवाद आसा. देखून ते वयलो वर्ग तांच्या प्रमाणे ते करतात. ह्या वर्गाक खरी जेगी नाका म्हणली एक आलोचना आसता. हांवें गजाल जायत्या ह्या जाका लागीं विचारली आसा आनी जायत्या ह्या जाकांनी म्हाका सांगिल्लें आसा वयर रोशन कॉम्पिटिशन जालां म्हूण आमकांय भोगता, पूण तांणी कितें केलां ताका परिहार तें तांच्या लागीं विचारी जाय. आनी तांकां एक हांवें आलोचने दिल्ली. चड जालां म्हूण भोगल्यार परत्याक एनावन्समेंटां एक दिनाकात फादर म्हूण सांगिल्लें आसा. सोडया. आतां ह्या तिसऱ्या वर्गाक म्हजी एक ल्हानशी अभिप्राय दिवंक आशेता. दिजेगी या नाका गी म्हणल्यार पयल्या सुवातेर ही रिवाज मंतीफेस्ताची रिवाज हाजो इतिहास आमी समजा जाय. खंय तावन उदेल्लो सगळ्या संवसारांत आमी आचरण करचे पर्यंत मंतीफेस्त आसा की ही फुलां ह्या रांदोळीक खंय तो नाका लिंक आयिल्लें तें आमकां सोदल्यार पयलो जाप मेळटा. ताच्या उपरांत आमचीं आवय बापूय ल्हान आसतना तीं फुलां हाडटना तांकां कांय स्वीट्स आनी मेळटले गी आनी स्वीट्सा खातीर तीं फुलां हाडटलीं गी या कितल्या उर्बेन तीं हाडटलीं हें पुरा सोदना केल्यार आमकां जाप मेळटा. त्या काळार तांकां स्वीट्स दिल्ले जाल्यार सत जाल्यार बरीच गजाल आशिल्ली. कित्याक म्हजीं वडिलांय म्हज्या आबू व्हडली माय भिकणां वात खातालीं गी. पूण आतां परिगत बदल्ल्या. कोणें पुणे केल्ल्यान ही एक रिवाजांत उरी गेयल्या. स्वीट्स वांची हर एका दीस स्वीट्स तें एकाच्या की चडीत स्वीट्स. पूण कोणें पुणे केल्ल्यान ही रिवाज सुरू केल्या. म्हळ्यार हांवें पुणे केल्लो म्हूण कित्याक सांगलें गी म्हळ्यार ताणें पूण केलां म्हूण येत. कित्याक म्हळ्यार एक नवी रिवाज समाजान घुसयली. त्या देखून बरी गजाल जाल्यार तो पुण्याक वतत न्ही गे. देखून आतां ही रिवाज चालू आसा
आनी सवाल म्हाका उदेलें कित्याक म्हळ्यार कॉम्पिटिशनां चलते आसात गी आडवाट्यान वेते आसात गी म्हणलें देखून कोण द्वंद्व आसा पळय हांवें दी जगी नाका म्हणलो तो सारको विचार विनिमय कर दिवन दी आतां कोण एकलो दिता जाल्यार जावंक पुरो ताजी फिरगत दुबळी फिरगत आसूंक पुरो या ती गरज आसूंक पुरो या ताका भोगता जावंक पुरो ताच्या चिंतपा प्रमाणे ताका आन्सर्स आसूंक पुरो म्हाका दिया म्हणून भोगता बरी गजाल दिवचेंच पूण एकल्याक भोगता जावंक पुरो गरज ना हांगासर म्हाका कित्याक सारकें दिसना म्हणून भोगता जाल्यार दिवचें रावया आमी नाका म्हणून की शिका जाय आनी ही बारी गरज आसा आनी दोनी व्हरून पळोवन आमचो निर्धार आमी करयेत जायतीं आचरणां समाजेंत आसात जर खंयचेंय एक आचरण हांवें मिठाईचें आचरण म्हणचें न्ही खंयचेंय एक आचरण ह्या समाजाच्या वाडावळीक पुराक जाता जाल्यार तें बरेंच आमी करया आनी मुंदरसून व्हरया पूण खंयचेंय एक आचरण समाजाच्या बऱ्यापणाक तें मारक जाता जाल्यार तातूंत आमी बदलावण हाडया वा तें रावया ह्यो एक संदेश हांव तुमच्या मुखार दवरतां सगळ्यांचें बरें जावं तुमकां सोमेस्तांक बरें फेस्तय मागता